अखंड ठेवा आशीर्वाद बरे कल्याण सर्वे अर्था भवन्तु जय प्रार्थना करते सहकारी लोक जे आहेत त्या लोकांच्या अब की बार मोदी सरकार नहीं, अब की बार 400 बार, अब की बार 400 बार, अब की बार 400 बार, फिर एक बार मोदी सरकार, फिर एक बार मोदी सरकार, भारतीय जनता पार्टीचा जय हो। ते सांगता कसो पळयता मुझे आतां दुसरे खेप हांगा येता ते हांव तुमी पळयलां इतले आमकां प्रतिसाद मेळ्ळा हांगा आनी इतलें प्रोत्साहन मेळ्ळा सगळ्या कडल्यान की खरेंच म्हाका बरें दिसता आनी इतलें म्हाका आपलेपण दाखयलां तुमी सगळ्यांनी आनी तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद आयच्यान आमचे जे कॅन्डिडेट आसा साऊथ गोवा आमची भयण मॅडम पल्लवी धेंपे आयच्यान हिंगा आमचे कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपले कॅम्पेनिंग चालू केल्ले आनी ते सुद्दां आमचे गणपतीचे देवळांतल्यान सांकवाळच्या देवळांतल्यान आनी दुसरे खुशीची खबर म्हळ्यार 27 तारखेर आमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन सांकवाळ गांवांत आमचे पंतप्रधान मोदीजी येवपाचे ते एक खूश खबर आमकां आसा। हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता आयच्यान आमचे कुट्टाळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कॅम्पेनिंग स्टार्ट केल्ले आनी हांव आमच्या सायडीच्यान आयज सांकवाळ पंचायती सायडीच्यान एज अ डेप्युटी सरपंच म्हणून इतलें आश्वासन मॅडमी दिवपाक जातलें की आमी भरपूर मतांनी आमची सांकवाळ पंचायत प्लस कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या पार्टीक लागून भरपूर मतांनी आमी लीड दिवपाचे आमचे प्लॅन आसा आनी आमी करून दाखयतले आनी फूल चड आनी चड मतांनी आमी लीड दितले आनी आमचे परत एक फावटी आमकां मोदीजीक आमचे पंतप्रधान मोदीजी आहा तांकां परत एक फावटी निवडून हाडपाचें आमचें फूल म्हळ्यार फूल हें आसतलें। साउथ गोवा कॅन्डिडेट श्रीनिवास पल्लव धेंपे जी आमची उपासनगर गणेशवाडी गणेश देवळान येयल्ले आसा कॅम्पेनिंग बरोबर। आज आमकां खूब बरें दिसता की आज आमी एक सगळे वांगडा रावन आमी एकत्रीत आसा आनी जे आमचे जो डेप्युटी सरपंच आशिल्लो आनी पयलीं जे एक्स पंच आशिल्लो सगळ्यान आतां BJP जॉइन जाल्ले आसा तो आनी मातशें सांकवाळ आमकां पयलीं पासून आनी एक वोट वाडोवपाचें बरें आमकां दिसता आनी आज मॅडम येयल्ले आसा आनी 3-4 प्रोग्राम आसा मॅडमाची होमी हॅबिटेट बिल्डिंगा कडेन आसा आनी सकयल आसा आमची सांकवाळ आसा आनी आमची बिर्ला सुद्दां आसा तो सगळे आमी मेळून कॅम्पेन चालू केल्या। कॅम्पेनिंग आमची बरी चल्ली आहा। सेकंड राउंड सुरू जाल्लो आहा भारतीय जनता पार्टीचो। कुट्टाळे मतदारसंघान आमी आमचे MLA हातून वाज तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले रमाकांत बोरकर सगळे मेळून काम करतात आनी 100% आमी भारतीय जनता पार्टीचो कुट्टाळे मतदारसंघान भरपूर व्हडली लीड जावपाची आसा आनी एक व्हडलो केन्नाच जावना आशिल्लें तशें मतदान जावपाचें कॅम्पेनिंग चालू आहा कशें कितें पळयता तुमी इलेक्शनाचें लोकां जर उत्साह पळयशी जाल्यार लोक सगळे मोदी वटच्यान आसा आनी सगळ्यांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लें की अब की बार 400 पार सो हितून दुबाव ना। हांगच्या गांवांत जर आज जर पळयशी गांवचे जे लोक आहा तेणी हे कमळाचेर बटन मारून कमळा जिखून हाडपाक ऑलरेडी निर्णय जाल्लो आसा आनी ते दृश्टीन म्हाका दिसता आयज आमकां बरें एक खुशी गजाल म्हणल्यार मोदी आमच्या गांवां येता। सो आतां तो गांवां आयिल्ले नंतर सगळे लोक तेणें विचार केला की आमी आतां मोदी सभेक वचपाचें आनी ताका आयकल्या नंतर म्हाका दिसता जें वोटींग आसा आयज आमी जे कांय थोडे लोक जे आमचे भायर आसा जे म्हणजे तेंचे मायंड अजून कन्फर्म जावना खंयच्यान वचपाचें ते लोक सुद्दां आतां मोदी मिटींग जालें जाल्यार म्हाका दिसता 100% वोटींग हे मोदीक जातलें आनी फर्स्ट टायम मोदीन आमकां एक लेडी हांगसर दिला आमचे पल्लवी धेंपे नांवान आनी ताका लागून महिलांच जो उत्साह आहा तो चड आसा कित्याक फर्स्ट टायम लेडी आसा म्हणून आनी म्हाका दिसता सगळे वचत ते आमकां जो सपोर्ट मेळटा त्या दृश्टीन हे 50,000 लीड सहज जातली आनी 50,000 लीड घेवन आमी जिखतले हितून दुबाव ना। आज ही आमच्या उमेदवाराची दुसरी फेरी आसा आनी कुट्टाळी मतदारसंघात कितलो रिस्पॉन्स हाच्या पयलीं केन्नाच मेळूंक नासलो तसो रिस्पॉन्स आमच्या उमेदवाराक मेळत आसा आनी म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा आमच्या मंडळाच्या
कार्य पद्दतीचेर आणि सगळे हांगासरले वोटर आणि जे कार्यकर्ते आसा आणि आमच्या मदीं आमकां गिरीश पिल्ले जॉयन जाल्लो आसा, रमाकांत बोरकर जॉयन जाल्लो आसा. हे सगळे लोक पळोवन अशें दिसता की खरोखरच कुट्टाळी मतदारसंघांतल्यान आश्चर्यचकित जावचें न्ही तर त्या कार्यकर्त्यांची आणि मतदारांची मेहनत म्हणून कुट्टाळी मतदारसंघांतल्यान हायेस्ट वोटींग दिवन आमी निवडून येतले हाच्या बद्दल दुबावच ना. पण साऊथ गोंयाच्यान 60,000च्या वयर मार्जीन मेळोवन आमचो कॅन्डिडेट जिखतलो अशी म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा. पयली सांग आता लाय रे घोषणा लाय. भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. पार नारो आहा तो सक्सेसफूल जावनी हे तुझी चरणी मागता आणि असेच जिखल्यानंतर परत आणि एकदा तुमच्या पायाकडे सगळे येतले आम्ही आणि तुझा आशीर्वाद पडते घेतले. आणि तुझा आशीर्वाद आमच्याकडे आमच्या सगळ्या लोकांचेर दवर आणि तिचेरय दवर आणि बीजेपी पार्टीचेरय दवर आणि आताच आम्ही सातेरी देवीक आमी सन्मान करून हांगासर आयिल्ले आसा. हांव खरेंच आमचे मदीं आज साऊथ गोवाचे कॅन्डिडेट मॅडम पल्लवी टेंपो आसा आनी खरेंच म्हाका उमेद दिसली सगळीं आमची गांवची भाव भयणां हांगासर सातेरी देवीक मान करून आतां भायर आयिल्लीं सगळीं एकठांय जाल्लीं आसात. हांव तांकां येवकार दिता आनी खरेंच आयज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची मॅडम येयल्ली आसा आनी तिका बरो येवकार केल्लो आसा. आनी म्हाका समज हांव जाणा आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे आमचे लोक भाव भयण आसा ती आमी म्हाका दिसता आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे वोटां आमकां हायेस्ट वोटां आमकां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन मेवतले कित्याक इतलो लोकांचो तो सपोर्ट आसा तेचेरूच पडून येता. आनी एक महिला एक आमकां कॅन्डिडेट दिल्ली आसा आनी सगळी महिला ही भायर चलयल्ली आसा. म्हाका जरूर हांव सजमत आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन तिका लीड मेवतली इतलें सांगून हांव तिका काल घेवपाक आयले हांगा सगळीं जाणां आनी हांव देवी कडेन मागता की सगळ्यांक खूब आयुश्य आरोग्य मेळचें, सगळ्यांची भरभराट जावची. तुमकां सगळ्यांक मोदींचें विकसीत भारताचें सपन सगळ्यांक आमकां साकार जाल्लें जाय. ताका लागून तुमचे मोलादीक वोट जे पळय आसा ते आमकां सामकें गरजेचें. सगळ्यांचें देव बरें करूं.